दाबोली एअरपोर्ट म्हणजे गोयची आयडेंटिटीचो सिम्बॉल. पुर्तुगेजात तेपाचो एअरपोर्ट हो आता नेव्ही उखलुपाक सोदता. हो इश्यू हांवें असेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून की मोवीन फेल जाला. मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून, जाल्यार तो मंत्री न्ही, तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना. हाजो अर्थ असो की ताजेर प्रेशर आहा आनी बीजेपी गोंय म्हणजे काबार करूंक सोदता. मोविन गुदीन सेंट्रल मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी कितली भानगड मोविन गुदिनाक आपोवन सेंट्रल मिनिस्टरान डोस दिले चड उदक जाता म्हणून. दाबोली आमी उखलतात म्हणून आनी गोंयच्या आयडेंटिटीचे सिम्बॉल. दाबोली एअरपोर्ट म्हणजे गोंयची आयडेंटिटीचो सिम्बॉल. पुर्तुगेजात तेपाचो एअरपोर्ट हो आता नेव्ही उखलुपाक सोदता, नेव्ही हडप करूंक सोदता. 16 जानेवारीक हांवें गोंयच्या असेंब्लीन हांवें हो इश्यू काडिल्लो. एक व्हडलो बिझनेसमॅन जाका गोंयच्या सरकारान लायफ टायम अचिव्हमेंट जाचे सेलिब्रेट केला ह्याच दिसांनी, ताणें म्हाका सांगिल्लें की एक एडमिरलाक धरून GMRन एक फायल नोटींग केला की ते ऑपरेशन सिंदूर जातकीर हो एअरपोर्ट नेव्ही खातीर दवरचो एक्सक्लुसिव्हली म्हणून. हो इश्यू हांवें असेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून. त्या टायमार मोविन गुदिनान उबो रावन सांगिल्लें की आमी कितेंय जावं आमी हो एअरपोर्ट साल्वार करतले म्हणून आनी दोनूय एअरपोर्ट चलतले आनी आमी अपग्रेड करतात त्या लोकां खातीर, नेव्ही खातीर न्ही म्हणून. आतां मोविनान जे काल उलयलां ताजेर अशें दिसता की मोविन फेल जाला. मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून, दाबोलीचो आमदार म्हणून. कित्याक दाबोली एअरपोर्ट तो जर साल्वार करूंक शकना जाल्यार तो मंत्री न्ही, तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना. हें पयलें जालें. दुसरें, गोंयचे जनतेन चड करून साश्टीकारांनी आनी सावथ गोंयचे जनतेन एक लढो उबारपाचो गरज आहा. कार्निवाल जावन हे आमी सुरवात करतले. दर मुखेलमंत्री आनी मोविन गुदीन फुडल्या आठवड्यान क्लियर गोंयचे जनतेक एश्युरन्स दिवंक शकना जाल्यार आमी एक स्टेट लेवल एज्युकेशन चड करून सावथ गोवा केंद्रीत जाल्लें एज्युकेशन आमी सुरवात करतले. कित्याक मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट महाराष्ट्रा खातीर आनी कोंकणा खातीर आसा हें मोविन गुदीनूच म्हणटा. आनी जो एअरपोर्ट आमचे अस्मितायेचो सिम्बॉल दाबोली एअरपोर्ट हो सरकार बंद उडोवंक सोदता. जे आमी सदांच म्हणटाले ते आज खरें ठरता. हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्याक आनीक मोविन गुदिनाक की तांणी सांगचें की अशें ना, ताका वयर आपोवन ताका डोस दिवंक ना म्हणून. आनी डोस दिवंक ना जाल्यार सडनली तो गोमंतक टीव्हीक सांगून कित्याक गेलो? कितें जालें ताका? अशें कितें जालें? वखद घेवंक आशिल्लें? कितें जालें ताका? हाजो अर्थ असो की ताजेर प्रेशर आहा आनी बीजेपी गोंय म्हणजे काबार करूंक सोदता. दाबोली एअरपोर्ट हांगाचे टुरिजम, हांगाची हॉटेलां, सावथ गोंयची जनता जी केन्नाच बीजेपी बरोबर रावना तांकां धडो शिकोवंक सोदता. लोकसभेक रॉंग मतां मारिल्लीं आनी हातूंत सगळे भितर आहा. आनी जितले कोण सावथ गोंयच्यान बीजेपीचे आहा तांकां लोकांनी बॉयकॉट करपाची गरज आहा. सगळे पयलो दिगंबर कामत धरून आमचो शेजारी म्हणून ताचे पयलें नांव काडटा. दे हॅव टू बी क्लियर. दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताणें सांगचें बरें हो मोपा एअरपोर्ट जाता तितलो ताणें अवॉयड केल्लो, जावंक दिवंक नासलो. बीजेपीन मोपा एअरपोर्ट हाडलो, बीजेपीन महाराष्ट्र डिव्हलप करपाक स्टार्ट केलें आनी बीजेपीन गोंय काबार करपाक स्टार्ट केलें. सो गोंयचो एक आयडेंटिटीचो सिम्बॉल तो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी नेव्ही ग्रॅब करूंक सोदता इन द नेम ऑफ नॅशनल सिक्युरिटी. नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान खूब वस्तू जाता. ट्रम्प नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान ग्रीनलँड उखलुपाक सोदता. कितें उडोवंक जाता नॅशनल सिक्युरिटीचें नांव. पूण सरकार गोंयची जनता ह्या वर्सा मत मारपाची आहा. ह्या वर्सा हें सांगता नोव्हेंबरान इलेक्शनां जातलीं गोंयची
ह्या वर्सानूच हे गोंयकारांनी बीजेपीक धडो शिकोवंक जाय आनी आमी हे जर 7 दिसांनी ते क्लॅरिफाय करना जाल्यार वी विल स्टार्ट अ स्टेट लेवल एज्युटेशन बिगिनींग अँड सेंटर्ड अराउंड साउथ गोवा. समज एअरपोर्ट बी गेले टुरिझम हे काबार जातलेशे अशें दिसना. तांकां टुरिझम आनी एअरपोर्ट आनी गोंयचे पळोवन वचूना. तांकां ते हय साहेबा घणसा बैल तांणी वयर सांगता तें आयकुचें पडटा तांकां. गोविंदान सांगला मरे प्रेशर करता GMR म्हणून सांगपाक लज दिसना. एक प्रायव्हेट कंपनी PPP पार्टनर तुजो तो प्रेशर करता तुका. कसले मड्याचें डबल इंजीन सरकार कसलो डबल इंजीन आहे म्हणजे तुका बेसिकली तुझे वयले इंजीन प्रेशर करता. GMR करना. तुजो सरकारान आशिल्लो डिफेन्स मिनिस्टर तुका प्रेशर करता हे तो सांगूंक सोदता. आनी ताका आतां ताचें नाक दामिल्लें आहा आतां ताचें तोंड उगडें जातलें ना उरतलें म्हूण सांगून सारकें क्लियर येवपा जाय. म्हजो डिमांड आहा ही हॅज फेल्ड दाबोलीम. रिजाइन एज MLA ऑफ दाबोली फर्स्ट. फॉरगेट मिनिस्टर he has failed Goa. He has betrayed South Goa. Not only he, his own government has done it. But to his credit, at least हे तरी तो सांगूंक येयला कित्याक सबकून बंद जालें जाल्यार मागीर लोक येतले न्ही धरपाक म्हूण ताणें आतां जोर का झटका धीरे से लगे म्हूण तें पळय स्लोली सांगता. The voice for Coin.